57वी गोवा एथलेटीक असोसिएशनाची 57वी एथलेटीक स्टेट एथलेटीक चॅम्पियनशीप एथलेटीक स्टेडियमाचेर बांबोळी हांगा जावपाची आसा, जी जातली 30-31 जुलय आनी 1 ऑगस्टाक. आनी ह्या एथलेटीक चॅम्पियनशिपीक गोंयभरच्यान सगळे कडच्यान काणकोण ते पेडणे आनी वास्को ते मोले पर्यंतचे सगळे भुरगे पार्टिसिपेट जातात, एथलीट पार्टिसिपेट जातात. आनी हे एथलीट बेजिकली आपली एथलेटीक टॅलंट जे आसता, स्कील जे आसा ते हांगा परफॉर्म करतली. ह्या एथलेटीक चॅम्पियनशिपा नंतर आमचे वेस्ट झोन चॅम्पियनशीप जावपा आसा आनी जे भुरगे हांगा मेडल विनर्स आसतले ते सगळे वेस्ट झोन चॅम्पियनशिपीक सिलेक्ट जातले. वेस्ट झोन चॅम्पियनशीप 27, 28, 29 सप्टेंबर म्हयन्याक गोंयांत जावपाचें आसा. ह्या वर्साक आमकां बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळा म्हणटा तो एथलीटां कडच्यान, कारण लास्ट इयर आमचे 850 टोटल पार्टिसिपंट्स आशिल्ले आनी ह्या वर्साक आमकां 1400 एथलीट पार्टिसिपेट जाला. हाका पुराय श्रेय हेजें पुराय श्रेय वता तें आमच्या सगळ्या न्यूज चॅनलांक आनी सगळ्या न्यूजपेपरांक, कारण तांणी भरपूर एडवर्टायज केली, भरपूर लोकां मेरेन हे न्यूज पावयली आनी ताका लागून चडांत चड एथलीट ह्या इव्हेंटाक पार्टिसिपेट जावपाक शकले. आतां आमची जी स्टेट चॅम्पियनशीप आसा ती 30-31 जुलय आनी 1 ऑगस्ट अशे 3 दीस जातली. तेन्ना हांव सगळ्या लोकां कडेन मागतां, गोंयचे लोकां कडेन मागतां की तांणी मुद्दम आपल्या भुरग्यांचे टॅलंट त्याच बरोबर दुसऱ्याचे एथलेटीक टॅलंट पळोवपाक मुद्दम येवचें आनी त्या भुरग्यांक चियर अप करचें, जाका लागून तांचो परफॉर्मन्स वाडपाक शकतलो. तशेंच मागीर आमची वेस्ट झोन चॅम्पियनशीप जातली जी 27-28 सप्टेंबराक, आनी त्या वेस्ट झोन चॅम्पियनशिपीक बी मुद्दम येवचें लोकांनी आनीक आपली उर्बा वाडोवपा खातीर, एथलीटांची उर्बा वाडोवपा खातीर तांणी मुद्दम येवचें आनी तांकां चियर अप करचें, जाका लागून तांकां त्या वेस्ट झोन चॅम्पियनशिपीक जातूंक 9 स्टेट पार्टिसिपेट जातात. छत्तीसगड, राजस्थान, मध्य प्रदेश, गोवा, महाराष्ट्र, तशेंच दादरा नगर हवेली आनी दमण आनी दीव. सो ह्या स्टेटींतले एथलीट पार्टिसिपेट जातले आनी तातूंक मेडल काडली जाल्यार गोंयच्या भुरग्यांनी, जाल्यार ती भुरगे आमचे ज्युनियर नॅशनल्स जे ओरिसा जावपाचे आसा ऑक्टोबर म्हयन्याक ताका पार्टिसिपेट जातले. हातूंकच आर्ची काटकर हाणें लास्ट इयर सिल्वर मेडल मेळिल्लें. ह्या वर्साक आमकां अपेक्षा आसा की आमकां ह्या वर्साक 2 ते 3 ते 4 मेडल तरी आमकां नॅशनल लेवलाक मेळपाक शकतली. बरें प्रिपरेशन चालू आसा. एथलेटीक कोच वेगवेगळे कडेन पेडे, तशेंच बांबोळी, तशेंच पंडीत जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम मडगांव आनी फोंडा अशे कडेन वेगवेगळे कडेन कोचिंग दितात भुरग्यांक आनी तयार करतात. सो ताका लागून आमकां दिसता की तांगेलो परफॉर्मन्स शुअर ह्या खेपे आमकां बरो परफॉर्मन्स पळोवपाक मेळटलो.